थिंगासून पॉयंट वयताली सो तें बंद केलें म्हणजे रोयलें पळोवन तें मुगोत कोण दिलोलें आनी ओन तेम सारकें मात गेलें न्हू मागीर तांकां सांगिल्लें सरा मातसो यो चोय आनी हें कर रिक्वेस्ट केलें आनी तें येयलें आनी तें चोयलें आनी तें सांगिल्लें आमकां कोण दितलें बिफोर इन. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. मिस्टर जोकिम प्रेम आनी मिसेस ब्रिटो सो ते म्हाका फोन मारला आनी म्हणूंक लागले आमकां हिंगा मातशें ड्रेनी प्रॉब्लम आहा आमगे मातशें प्रॉब्लम सराको सांगा न्ही चोय आमगे जात काय मू सो आमी तो रोकडो सराको मुखार तो आमगे प्रश्न घायलो आनी सरान रोखडें फटाफट एक दिसा मदें आमकां रेल्वे ऑफिशल्स आहा पळय हिंगा इन्स्पेक्शन केलें सरान थिंगा येयला सगळें चयलां आनी रेल्वे ऑफिशल्सान सगळें इन्स्पेक्शन बी कोन्न चयलां आनी तें एश्योरन्स दिलां बिफोर मान्सून हे सगळे ड्रेन्स आहाय ते डिसील कोन्न दितले आनी खंय कन्स्ट्रक्शन बी करपाक जाल्यार तें कोन्न दितले. उदक बरें आहा बोगले हायट एक सायडीन पळय आहा आनी पूण डिजएडवांटेज कितें जालो पावसाचेर रिटेनिंग वॉल घालता तेन्ना सगळें उदक ब्लॉक जावपाक लागलें आनी माड पडत आसो हांव पयलीं सो हातूंत वाजा हें जिल्लो आसता तेगे एग्रीकल्चरिस्ट फार्मस तेका मिशनरी हें घेयना पूण आतां तसो प्रॉब्लम जालो तेन्ना पळय सांगया म्हणून आनी आय एम हॅपी टू नो की तेणें आमगे प्रॉब्लम सॉल्व कोता कित्याक ते ड्रेन बांदपाक रिटेनिंग वॉला सायडी आनी एक वॉल घालप आनी ड्रेन घालप आनी तेच प्रमाणे ते प्रॉब्लम सॉल्व जाताले आनी आख्या पार्ट सांबाळटाले. जेन्ना म्हाका कुशनान सांगलें अशें जें आमचें रेल्वेचें काम चालू आसा थंयसर ड्रेनेज आहल्यो ह्यो पयलींच्यो ड्रेनेज आहल्यो त्यो जे ड्रेनेज आहा त्यो डिसिलींग जावपाक जाय तेन्ना काम करता तेन्ना ते माती सगळी ती हितून ड्रेनेजीन गेली आनी तांकां उदकाक लागून बरो प्रॉब्लम ना हांवें फोन थोड्यान पयलां सांगपाचें म्हणल्यार पावसाचे पयलीं त्यो ड्रेनेज ती ओपन करना जाल्यार लोकांच्या घरान देखून उदक येवपाक शकता हितून पॉसिबिलिटी आहा तें आतां हांवें पयलां कारण आतांच आमी आमचे ते रेल्वे तांकांय हांवें सांगलां बाबा अशें जातले बेगीन पावसाचे पयलीं ही जी ड्रेनेज आहा ती क्लीन करपाक जाय डिसिल्डिंग जावपाक जाय हें हांवें तें इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा. तांकां दाखयलें तेणें दाखयलें की आपल्याक उदक खंय ब्लॉक जाता ही ड्रेनेज बरी पयसान आहा रेल्वे गेटी कोती आयला तितली तेणी आज प्रॉमीस दिला की आपण बिफोर मान्सून आमी कोन्न दितले सो आमी उपकारी आमच्या MLAचो कित्याक तेणें ताबडतोब एक्शन हातांत गेलें आनी हांवें आमच्या लोकांक सांगिल्लां